देव बरो दीस दिवन आमकां सोमेस्तांक. सत सत म्हळ्यार कितें? हे सवाल पिलातान जेजूक विचारलें. आज जेजू क्रिस्त आमकां सांगता, पवित्रत्म तुमचे थंय आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पावयता म्हणटा. वय ह्या संवसारांत फोट भरल्या. फोटींचो बापय हो संवसार आडळतें करन आसा. सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा म्हणून उतार आमकां सांगता. म्हळ्यार फोटीचो बापय हो सगळो संवसार ताच्या अधीन करून, मरणाच्या अधीन करून, आम्हा सर्वांक ताच्या अधीन करून दवरूंक ताणें येवजण घालां. आनी पातका वरवीं आमी सर्वां ताच्या अधीनच आसल्या. पूण जेजू क्रिस्त ह्या फोटींतावन आमकां सुटका दिवंक ही फोट ह्या संवसारांत तुवें जियेचें. ही फोट जावन आसा ह्या संवसारांत तुवें जियेचें जाल्यार दुडू करीचें. ही फोट ती जावन आसा ह्या संवसारांत तुवें जियेचें जाल्यार तुका बरें एक शिकप जाय. ह्या संवसारांत तुवें जियेचें जाल्यार तुका घर जाय. ह्या संवसारांत तुवें जियेचें जाल्यार तुवें बंगलो करीचें, कार करीचें आनी कितें सकट जाय ह्या संवसाराचें ही सकट फोट थंयसर सैतान आमकां दिता. ह्या संवसारांत अधिकार समेत फोटीचो जावन आसा. ह्या संवसारांत न्याय ना. बगर ह्या संवसारांत सगळें अनितीचें चलून आसा. त्याच फोटींच्या बापयन जेजू क्रिस्ताक सांगलें, तूं जर तर म्हाका आराधन करशी जाल्यार, म्हाका तूं नमस्कार करशी जाल्यार हो सगळो संवसार, हो सगळो वैभव हांव तुका दिता म्हळें. वय सगळो संवसार ताच्या अधीन आसा. हो सगळो संवसाराचो वैभव ताच्या हातांत, ताच्या अधीन आसा. आनी जो कोण ताका नमस्कार करता ताका सगळें संवसाराचें मेळटा. पूण जेजू क्रिस्तान कितें केलें? जेजू क्रिस्तान म्हळें, चल हांगा तावन सैताना, एका निजा देवाक मात्र तूं आराधन कर म्हणून बापान म्हाका सांगलां म्हणून थंयसर तो सांगता आसतना थंय तावन तो धांवता. थंय तावन तो फळाफळ घेता. वय भाव भयणीनो, जेजू कुस ताणें शोधन हाडलें. ओ फातर खाण घे, थंयसर उंडो कर. वयर तावन उड, देवदूत तुका थंयसर राखतले. असली परीक्षा जेजूक आयली. आज जेजू क्रिस्ताक मानून घेतल्या हर एकल्याक ही असली परीक्षा आसा. नव्यान जल्माल्ल्याक मात्र असली परीक्षा आसा. जेजूच्या आत्म्याक घेतिल्ल्याक असली परीक्षा आसा. आनी असल्या परीक्षेंत भावार्थ आमकां हाडचो पवित्र जावन आसा. आनी हो पवित्र आत्मो आमकां सताक व्हरून पावयता. ह्या संवसाराक व्हरून पावयना, बगर सताक व्हरून पावयता. आनी सत जावन आसा तुजी सोडवण. सत जावन आसा सस्नीक जिवीत. सत जावन आसा जेजू. सत जावन आसा तुज्या सोडवणेचें तें काम. सत जावन आसा तुजें पुनर्जीवनपण. सत जावन आसा तुका सर्गीचें दायज दिलां. सत जावन आसा हर एक तुका आत्मीक आशिर्वादां दिल्यांत. हें सत जावन आसा आनी हें सत उगडापें जाल्ल्या वेळार जेजू क्रिस्ता पासत ह्या संवसारांत कसो जेजू क्रिस्त हर एक शोधन ताणें हाडिल्लें, फोटींच्या बापायन हाडिल्लें हर एक शोधन ताणें जिखलें गे, तशेंच तुकाय जिखूंक जाता. आज ह्या संवसारांत फोट भरून उमटून आसा. पूण सत एकच देवाचें उतार. जर तर देवाचें उतार तुजे भितर उगडापें जायत जाल्यार पवित्रात्म्या मुखांत्र तवळ तुका सता पासत जियोंक साध्य जाता. आमेन.